हांव राजेश नायक एक्स सरपंच. जेन्ना बांदोडा पंचायतीन हांव सरपंच आशिल्लो तेन्ना गार्बेजीचो खूब इशू आशिल्लो आनी तो मुद्दो लक्षांत घेवन आमी काही स्पॉट आमच्या बांदोड्यान आयडेंटिफाय केले आनी ब्लॅक स्पॉट आनी आमी एक रेजोल्युशन घेवन हे CCTV कॅमेरा बसोवया म्हणून ठरयिल्लें आनी तें आमी करून घेतलें. गेल्ले 2.5 वर्सां पयलीं हांवें हे CCTV कॅमेरा बसयल्ले. टोटल 6 जाग्यार हांवें कॅमेरा बसयल्ले. एक हांगा, कित्याक हांगा हें जंक्शन आहा तें डेंजरस पॉयंट आसा हांगा, त्या खातीर एक बसयल्लो. KTC टू GVMs थंय 2 बसयल्ले. काशिमठा कडेन जंक्शनाचेर एक बसयल्लो आनी गावणे देवबांदार 2 बसयल्ले. सो तितूंतले आयज अक्षरशः कितले कॅमेरा लायव्ह आसा हें म्हाकाय खबर ना, पूण हांगसरले हे काही कॅमेरा आसा ते लायव्ह ना. गार्बेज उडयनार परत गार्बेज उडयतात आनी जी परिस्थिती पयलीं आशिल्ली ती आतां परत परिस्थिती निर्माण जाल्या. सो हे कॅमेरा खंय तरी मेंटेन करचे ही पंचायतीची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. कित्याक कांय दी म्हणल्यार म्हाका दिसता 1 लाख रुपया चिल्लर कितें पयशे म्हणून आमी हे कॅमेरा इन्स्टॉल केल्ले. तेजे फाटल्यान आमचे खूब हेतू आशिल्ले आनी मेहनतूय आशिल्ली. सो ती लक्षांत घेवन तेणी ते कंटिन्यू करपाक जाय आशिल्लें. पूण आयज म्हाका दिसना की हे कॅमेरांचेर कोणाचें लक्ष आसा. प्लीज हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता, पंचायत बॉडीकूय रिक्वेस्ट करता की जर कितें हांकां प्रॉब्लेम आसा जाल्यार ते मेंटेनन्सा खातीर घालचे आनी ते रिचार्ज करचे, जेणे करून फाल्यां कितें इश्यू जालो जाल्यार ते CCTVन हांगा कॅप्चर जावन आमकां तेजेर कितें सोल्युशन काडपाक गावतलें. माझं नाव मुहम्मद दादा पिर्शेक. हांव शापोरान राहता, न्यू KTC बस स्टँड चिरपटीम रोड शापोरान राहता. हांगा 3 वर्सां जाले कॅमेरा बसयल्या CCTV कॅमेरान. आमचे सरपंच आशिल्ले पळय तेन्ना कॅमेरा बसयल्ल्या, राजेश सरपंच. आतां 1.5 वर्स जाले कॅमेरा बंद आहा, तेजे रिचार्ज सोंपलेले आहा. हांगा फ्री वायफाय मेळटा, परवरी फ्री वायफाय केला गोवोरमेंटान आनी हे कॅमेराक सुद्दां करपाकूच जाय, फ्री वायफाय करपाक जाय. ते परवरीन दिता म्हणल्यार हांगा बी दिवपाकूच जाय. आतां आमचे सरपंच कितें कितें आपल्या बोल्साचे मोडून ते रिचार्ज करतालो तो आमी सांगलां. आनी हांगा शापुरान वर ते बसाची बॅटरी चोरी जाता, गाडी चोरी जाता आनी कितें कितें चलता हांगा. कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी कांयच घेना, ते येवन पळोवना. आतां आमी सरपंचाक सांगलां म्हणून ते एक सरपंच राजेश ते येवन आमचो हे करून ते आतां मिडियाक कितें कितें आतां 1.5 वर्सां बंदूच आहा कॅमेरा, कोणूच कांय रिस्पॉन्स घेना. आतां तो सरपंच सुद्दां आतां तो एक्स सरपंच आहा, आतां तो सरपंच सुद्दां ना म्हणून आमी ताका रिक्वेस्ट करून ताका सांगलां. तेणें मिडियाक आपोवन ते कितें कितें आतां हे करता तो. आतां कितें करपाचो म्हाका खबर ना. आतां तुमी गोवोरमेंटान कितें एक्शन घेवपाचो, कॅमेरा कशे कॅमेरा कांयच खबर ना ते. आनी चोरी बिरी भरपूर जाता हांगा.